स्पीकर सर, हे बिल निव्वळ हाडटा आसतना म्हजो मूळ गोंयकार आनी हय काही जण कदाचित म्हणजे 99च्या पयलीं पासून सुद्धा हांगा रावता आसत आणि खंय तरी गव्हर्नमेंट लँड तेंच्यांनी एनक्रोच केले आसतले, हांव म्हणना. स्पीकर सर, आयज तेंची घरां मोडून उडयतले काय कितें? म्हणजे आज त्याच्या घरांचेर बुलडोजर भोंवडयतले काय कितें? आणि परत आसा तशा ह्या इतके रावपी हांगासर लोकांचेर आमी कितें करता? आतांच पयल्यात पयलीं जर आमी पळयता आसत खंय तरी कमुनिदाद आसतले, बाकीचे आनी कितें आसतले, डेली कोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती सातत्यान येत आसा. आज हेजे घर मोडले, फाल्यां तेजे घर मोडले, वेगवेगळे विशय आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकारात पयली फावटी निर्णय घेतला. मूळ गोंयकार जो 1961 पासून जो हांगासर आमी म्हणटा पयलीं आसलो तो हांगासर रावता, तेजे पयलीं 72च्या पयलीं जेची घरां सर्वीत लागली ताका आमी डायरेक्टली ते जी आसा पळय ती सनद सर्टिफिकेट इश्यू करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलां, म्हज्याच रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान केलां. हें बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, तितकेंच न्ही तर 72च्या पयलींचें घर हे तेजें घर जें आसा लिगल घर हे सांगपाची सर्टिफिकेट जी आसा पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी. स्पीकर सर, एक 15 मिनटां. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिट वाडयता. स्पीकर सर, माझे घर हे मूळ घर जे आसा हे माझे लिगल घर म्हणपाचें काम म्हज्या सरकारात दिलां. म्हणजे 72च्या पयलींचें घर ताका पंचायत डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितली फक्त 1000 रुपया भरून की हय हे घर जें आहा हे म्हाजें कायमचें म्हाजें घर जालें. बी म्युनिसिपालिटी बी दितली. स्पीकर सर, त्याच धर्तीचेर आमकां कितलींशींच घरां जी आयजूय आशिल्ली ताका कायदेशीर कागदपत्रां कांयच ना, ताका जर परत रिपेर करतलो आसत जाल्यार ना, तूं म्हणटलो मागीर ताका 15 वर्सांची कित्याक दवरली? हय स्पीकर सर, एकाच घरात रावताले त्या भुरग्यांनी कदाचित ते घर 2000 सालात सायडीक बांदलें गव्हर्नमेंटाच्याच जागेत. एक चार हांव सांगता 70चे उदाहरण सांगता, वन मॉणिकेचें उदाहरण सांगता. हांवें पळयलां एकाच घरात पयलीं रावताले 4 भाव जाले, त्यांनी 2000 सालात आपली आर्थीक परिस्थिती सुदारली, दुसरें घर जें बांदलां इन 2000 इयरान बांदलां. खंय तरी ताका पगार मेळपा लागलो आनी कितें दुसरें घर त्यांनी 2000 सालात सायडीक बांदलां. हांव ना म्हणना, आमच्याच गोंयकारान बांदलां. तर ते 2000 सालान बांदलां. त्या घराचे डॉक्युमेंट जर तो काडूंक वयतलो आसत जाल्यार ताका 15 वर्सांचे मेळटले. स्पीकर सर, ताका 30 वर्सांचे मेळचे ना. म्हणून हे मॅक्झिमम हाजो फायदो जो आसा हो आमी भायल्या मनशाक न्ही तर 90%, नो डावट हांव म्हणटा 10% आसतलो खंय तरी, हांव अशें म्हणना की आसचो म्हण, बट 90% मूळ गोंयकाराक आसतलो. जो भायरसून येयला ताका न्ही हे निश्चितरित्या सांगता आसतना, कारण हे जर पळयशात तें उदाहरण जर पळोवपाक जाय आसत जाल्यार तुमी सांग्या गांवांत वयचे आनी सांग्या गांवांत गेल्या उपरांत हेजें निव्वळ उदाहरण तुमकां पळोवपाक मेळटलें. म्हणून हातून आशिल्ले प्रत्येक सेक्शन, आतां तुमी म्हणटले आमी प्रत्येक सेक्शन 38 आनी सेक्शन 38A म्हटल्यार कितें हाजें कंपॅरिजनूय आसता. म्हणजे ही लँड कोणाची, आमी ताका ऑक्युपन्सी कशी दिता हे आमी निव्वळ हातून सांगलेलें आसा. 400 स्क्वेअर मिटर कित्याक तर स्पीकर सर, गांवांनी थोडीशी घरां जी आसा हाजो विचार करता आसतना ही घरां तितकीच व्हडली आशिल्ली. फाल्यां सकाळीं आमी 400चो विचार कित्याक केलो, तें घर मोडून उडय आनी उरलेली तुजी रेग्युलरायज जातली हें आमी सांगूं शकना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 ताज्या खातीर म्हटली. स्पीकर सर, आमी 300चोय विचार करताले, पण एकंदर गांवांतली घरां जर कन्सिडर करून मातयेच्यो भिंती आशिल्ली व्हडली घरां जर कन्सिडर केली जाल्यार ही 400ची घरां आसा. स्पीकर सर, हे तुमकांय खबर आसा. आतां म्हणटाले की ही घरां तुमी अशीच दिल्या उपरांत फुडें कितें जातलें काय म्हणून. स्पीकर सर, खरें म्हणजे जर कायदो आसा तो जर पळोवंक वचत जाल्यार गोवा लँड रेव्हेन्यू प्रोहिबिशन अँड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट 1995 हो ऍक्ट जो आसा हो ऍक्ट जो खरो सांगता म्हणजे कोणाकूच त्या पद्दतीत खरें कन्स्ट्रक्शन अलाव करपाक जायनासलें. भायल्यांच्यो गजाली बाब एडवोकेट कार्लुसान ज्यो आतां सांगल्यो, 21 वर्सां जेंचे 20 वर्सां सरकार चलतालें तेंच्यांनी हो ऍक्ट खंय दवरलेलो, तर तेंच्यांनी ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट कित्याक जावना? तेन्ना जर ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार आयज हे भाशण करचें पडचें नाशिल्लें. तेन्ना खरें म्हणटा तेंच्यांनी ऍक्ट जावपाक जाय आसलो. भायलो जर कोण थंय आडयता आसत जमीन जाल्यार तेन्ना ऍक्ट जर जाल्ले आसत जाल्यार आतां तांकां घरांच मेळची नाशिल्ली. तेन्ना पंचायतीक रायट आशिल्ले, म्युनिसिपालिटीक रायट आशिल्ले, डेप्युटी कलेक्टराक रायट आशिल्ले, ते रायट जे आसा ते अस्तित्वात आयले ना. म्हणून स्पीकर सर, हे आज रेग्युलरायज करता आसतना आमी ठामपणे सांगता की हाज्या फुडें गोवा लँड प्रोहिबिशन अँड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट हितून दिल्ल्यो पावर्स ज्यो आसा हातूंत पावर्स प्रत्येकाची पावर स्पेसिफाय केल्या. इतकेंच न्ही तर पंचायती आनी म्युनिसिपालिटीच न्ही तर आमी म्हणटा त्या जाग्यार आशिल्लो मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर त्या कन्सर्न ऑफिसराक रिस्पॉन्सिबल धरलो वयतलो. म्हणजे तांचेर तर केसीस नो डावट देर इज पावर फॉर द इवन दो तांकां इम्प्रिजनमेंट आसा फॉर द 2 इयर्स इम्प्रिजनमेंट सांगलेली आसा. तेन्ना जर तेजेर एखादी केस जर घातलेली आनी ताजेर तर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार 2 वर्सां ते भितर पडटले आसले. पूण एखादो मनीस जर भितर पडलेलो आसलो, दुसरो मनीस घर बांदपाक वयचो नाशिल्लो, कोण दुसरो मनीस डॅरिंग करपाक वचूं नाशिल्लो. त्या खातीर स्पीकर सर, आमी सांगता आसतना हे बिल हाडल्या फाटीमागचो आमचो उद्देश जो आसा हो क्लियर आसा आमच्या मूळ गोंयकाराक आनी स्पेशली आल्वारो आनी मोकासो. स्पीकर सर, हांव सांगता तुमकां मोकाशान रावपी लोकांक अजून जर टॉयलेट जाय आसत टॉयलेट जाल्यार एनओसी घेवन वयची पडटा. अजुनूय कितल्याशाच घरांनी टॉयलेट ना स्पीकर सर, कारण मोकासो जमीन कोणाची स्पीकर सर? मोकासो जमीन सरकाराची. पण मोकासो कार जो आसा
जमीन कोणाची स्पीकर सर ही सरकाराची नो डाउट आलवारा ताका दिला आसतलो बट आलवारान जेन्ना दुसऱ्याचे घर आसा त्याच्या घर ताका बांदपा खातीर एनओसी दिना तो टॉयलेट बांदपा खातीर एनओसी दिना अजूनय बी ह्या कारणां खातीर स्पीकर सर ह्या अशा जागेर रावपी लोकांक जमीन सरकाराची बट आलवाराकार आणि मोकासकार जो आसा लिजाक कोणी तरी घेतलेली आसत जाल्यार तो म्हणटा हांवूच भाटकार हांव एनओसी दिवचो ना हे भाशण तो सांगता म्हणून स्पीकर सर आमकां हो जो निर्णय घेवचो पडला आसत हो तेका लागून घेतला आणि हो निर्णय हो निव्वळ गोंयकारांच्या इंट्रस्टान घेतलेलो आसा म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासात पयलेच फावटी म्हणजे आमी जमनीच्या बाबतीत जो निर्णय घेतला हो खंयसरूच कोणाक फटोवपा खातीर न्ही जमनीच्या बाबतीत सेक्शन 38A इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हणजे समेस्त गोंयकारांक हे आमी एक फावटी इंट्रोड्यूस करता हेजी आमी व्हॅलिडिटी 6 म्हयने दिल्या आणि 6 म्हयन्याच्या भितर फास्ट ट्रॅक निर्णय घेवपाचेय सांगला ताजें घर जे आसा जे एकदा ताका लँड ही सनद मेळ्ळी काय ताणें घर रोकाच्या अंडर आमी रोकाय परत हाडटा फुडल्या विकात रोकाच्या अंडर एप्लाय करचें पडटलें आणि स्पीकर सर सरकाराचो रेव्हेन्यू खंयसरूच बुडयना हे करता आसतना लँडाचोय प्रायस ताका फारीक करचो पडटलो आणि घर रेग्युलरायज कोणी म्हणटलो अरे फाल्यां सकाळी ताका लँडूय फुकट मेळ्ळी आणि घरूय रेग्युलरायज फुकट जालें काय कितें ना स्पीकर सर ताका लँड फुकट मेळची ना हाज्या बाबतीत जो पयलीं आमी तर विचार करता की 2000 पयलीं पासून जेचें घर आसा घडये कदाचित ताका एक ग्रेड आसतलो 2000 उपरांत म्हणजे सर्कल रेटाचेर जे आसा पळय सर्कल रेट लास्ट आमचो 2013 आशिल्लो त्याच्या पयलीं 2000चो आशिल्लो जे सर्कल रेट तेन्ना आशिल्ले आणि जे आमकां प्रोविजन मेळटा त्या सर्कल रेटाच्या नुसार आमी निर्णय घेवपाचे आसा डेफिनेटली कॅबिनेटाक कॉन्फिडन्सान घेवन सरकार हो निर्णय घेतलो की तेणी रेट कितलो पेमेंट करपाचो आणि हे जाल्या उपरांत स्पीकर सर परत हांव सांगता की म्हाका तर म्हणणें आसा की घर रेग्युलरायज करपाक सुद्दां आमी तेजे जी अमाउंट रोखाच्या अंडर बाकीचे लोक फारीक करतात त्याच पद्दतीन ती अमाउंट ताका फारीक करची पडटली त्या खातीर स्पीकर सर हे बिल म्हणजे लँड रेव्हेन्यू कोडाचो सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस करता आसतना आमच्या मूळ गोंयकाराक ताचें घर खंय तरी जो आलवारांत रावतालो मोकाशांत रावतालो जमनीत सरकारी जमनीत रावतालो रेव्हेन्यू लँडांत रावतालो खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाच्या हितून रावतालो वेगवेगळे कडेन आसात पण हे जे आसा पळय न्ही म्हणजे इन शॉर्ट खरें म्हणजे सरकार तेचो भाटकार आशिल्लो आणि भाटकाराका लँड दिता आसतना ते मुणकारियल रायट काय सरकाराचेर घालूंक शकनाशिल्ले हे ताका दिता आसतना निव्वळ आमचो हेतू क्लियर आसा आणि खंयसरूच आमी कायद्याच्या भायर वचूंक ना स्पीकर सर कायदो 38 जो सांगता ताका आमी फक्त स्ट्रीमलायन केला आणि 38A इंट्रोड्यूस केला फास्ट ट्रॅक करपा खातीर नवीन कायदो आमी हाडूंक ना सेक्शन 38आनूय बी म्हणजे आमी हे करता आसतना क्लियर केल्लें आसा कितल्या बेगीन आणि कितल्या फास्ट ट्रॅक जावपा खातीर आणि हे सगळे स्पीकर सांगता आसतना आमी जेन्ना विकसीत गोंयचें स्वप्न पळयता आणि जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलो तेन्ना आमचो मूळ गोंयकार जो आसा पळय न्ही वो घरा पासून आणि जागे पासून वंचीत उरचो न्ही ताच्या खातीर म्हाजें सरकार काम करता आणि म्हाका खात्री आसा हे सांगता आसतना स्पीकर सर मूळ गोंयकार हे एप्रिशिएट करतलो फुडल्या वर्सभरा भितर आणि तेय सांगता हे फक्त इलेक्शन मॅजीक न्ही आमी त्या खातीर इन एडवान्स म्हणजे 2 वर्सां इलेक्शन आसतना हाडटा आणि एका वर्साच्या भितर तांची घरां जी आसा पळय न्ही ही तांकां रेग्युलरायज करून दिवपाचो आमची संकल्पना आसा आणि डेफिनेटली स्पीकर सर सगळ्यांच्या सहकार्यान हे जातले हेजी हांव खात्री बाळगिता आणि म्हाका खबर आसा की आमी हे करपा खातीर यशस्वी जातले सगळ्यांनी ह्या बिलाक म्हाका दिसता सपोर्ट करचो इतकेच सांगताना म्हाजी दोन सोंपयता I just point out a devil's error in your printing, if you don't mind. Just look at your page 2. Provided that the deputy collector shall not see, I want to ask you first one question just to make it clear. Is eco-sensitive zone 2, Kazan land, road setback or right of way or any construction which causes obstruction to natural water channel or any structure which is constructed by filling water bodies, is that allowed? Not allowed. Not allowed. Not allowed. Now the wordings which you have put. No, it is true. No regularization is allowed if the construction is on protected forest, wildlife sanctuary, CRZ, where such as construction has been carried out after the 19th day of the February 1991, no development zone, eco-sensitive zone, right? Then eco-sensitive zone 2 except cultivable and orchard. I'll show you where the mistake is. I'll show you. Where you look on this page 2, provided, can you see that? Yeah, provided. Look at the act. Don't look at your notes. Look at the act. Okay, I'll see. Page 2. Page 2. Provided that a deputy collector shall not entertain any application. You got that? Yeah. Provided that the deputy collector shall not entertain any application under subsection 1. If the land upon which such dwelling house has been unauthorized constructed falls in the limits of the protected forest, correct? Right. Area declared as wildlife sanctuary, correct? Area covered under CRZ. Now that amendment is there because that's all right. Included. Yeah, I pointed out that amendment to Babush in the morning. Yeah. No development zone, no problem. Right. Open spaces, no problem. Right. Areas covered under eco-sensitive zone 1 right. areas.
Now please see this. हा Other than orchard land, now I'll tell you why. I think this word other than orchard land or cultivable land should be put at the end. Kityak, if you say other than, then everything what is after that gets covered in the other than. Please understand this. Yeah, there should be at least up to the eco-sensitive zone 2. That has to go at the end. Spelling mistake now. No, see this, other than, Other than up to, I'm telling you. no, other than orchard land. Other than orchard Now I land will read this way. or cultivable The land. exception starts here now. Other than orchard land or cultivated land covered under eco-sensitive zone is excluded. Yeah, it is excluded. No, is excluded. no. That means you can regularize. No. No. This is the bar of reg. In this, we can construct. Eco-sensitive too, you can't construct. See, this is what you are saying. The word, that's right. See, I'll tell you what. Take these words, except orchard land should be put at the end of that sentence, nothing more. Because, Okay, कैसा? oh wait, I'm telling you. No, it's, please don't rush into that. I'll tell you why. Look at the next page. Provided, next page you look at it. Provided Provided the further collector that- may entertain an application under section 1 if the land upon such dwelling house has been unauthorized constructed falls in the limits of the areas covered in a settlement zone, institutional zone, industrial zone, cultivar zone or orchard zone. So it does not include eco-sensitive zone 2, cousin land, road setback, doesn't include. But if you allow this word other than orchard land, it starts that other than, I will say, I'll tell you, I'll explain this to you. Other than, number 1 I will say orchard land, or 2 Explanation. cultivable land, eco-sensitive zone will be number 3. So Explanation the other is- then is coming as a confusion. What I am suggesting, leave everything out because this interpretation will cause you a heartbeat afterwards. Take this word other than orchard land and put it at the end. That's the only thing I am suggesting. You mean to say the other than Orchard land. orchard land, And cultivable land, you can take even cultivable land. Put it at the end after the word water bodies. Converted zone eco 2 is there only. Full explanation After the word water bodies, put the word other than orchard land. The whole In meaning changes. explanation it is there, no? Udar, Or other than, Doctor, meaning changes. Doctor, in explanation it is there. The whole meaning changes, no? Explanation and aha de no. No, but Explanation, see, after that, go after that, no? Provided that a deputy collector may entertain an application under subsection 1, if the land upon which dwelling house has been unauthorizedly constructed falls within the limits of an area Because it covered is there. under settlement, institutional zone, industrial zone, cultivable zone or orchard. So this is no, this your is what English is allowed. bad. You realize your English is bad. Okay, but you go to the next. It's a matter of English. You just push that to the end. नाही, I got it. आम्ही डिस्कसही केले म्हणून Next. आपण मुद्दामून सांगता. It is other than orchard land and cultivable land covered under eco-sensitive zone 2. This is under the ROCAL. So eco-sensitive zone 2 they allow करता. आणि ताज्या फुडले तुम्ही Agit, कॉमा असा. Then all these are other than. No. खाजन land. I'm reading this. I'm telling you right. plain reading. एकच मिनिट दोतोर. Right. थंय कॉमा असा आणि ताज्या फुडले जे आहा पळय न्ही खाजन लँड रोड सेटबॅक हितूर अलाव ना. So what I'm asking you, I'm asking you, I'm asking you what हे other than to exclude करून सोद जाल्यार only one thing I'm saying, take it right down. That's all. I'm not asking you to avoid it. काय जायना. संदीप Jackies It is will not be in in your English. interest. इंग्लिश मातशी चो हे Okay, जाल्या तो शब्द जो आहा पळय न्ही this word other than orchard land or cultivable land covered under eco-sensitive zone and last water bodies च्या नंतर And until after eco-sensitive zone 2, ते सगळं after water bodies. होय. After the, After water bodies. then it makes sense. Ladies has corrected. होय. Otherwise I'm telling you, this litigation will not end. येस आता हांव विधेयकाच्या कलम 2 या दुरुस्ती सहित सभागृहाच्या मध्यान घालता. एका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य Division कर मरे ते म्हणणें मान्य जालें. Division कर मरे आता. मंजूर जाल्यो. प्रश्न असो Division आसा म्हाका ना? कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जालो. महसूल मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request
to move that a bill number 35 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असो असा विधेयक मानून घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 दुरुस्ती सहित मान्य जालें. सभागृहात कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रवार 1 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.